आमगेल खाण जेवण चॅनलाक तुमकां स्वागत करता आसा. आज हांव तांदळाचे गोड अप्प्याची रेसिपी घेवन आयल्या. गोवाचे गोड अप्प्याची रेसिपी ऑलरेडी हांव पोस्ट केला. आतां तांदळा गोड अप्प्याक कशें घालचें म्हूण आमी पळया. गोड अप्प करचे खातीर हांवें 4 ग्लास चुरे तांदूळ 1 घंटो भर तिंबोवन घेतला. त्याच ग्लासान 3 ग्लास फोव आणि 1 नारळ फुल्ल कांतून घेतला आणि 4 उंड गोड गांवचे उंड्या गोड ते 4 उंड गोड घेतला. गोड तुमगेल टेस्टा प्रकार एडजस्ट करून घेवची. मागीर ही वाट्टी तरी घालूक काजू बिये कोच्चोलो एक 50 ग्रॅम बरी आणि 1 टेबल स्पून एळा पीठ घेतला. आता आमी फस्टाक आप्या पीठ वाटूया. आप्या पीठ वाटूच्याक फस्ट आमी सोयी आणि तिंबयलेलो फोव घालून वाटूचे. सोये ओटू हांवें थोडीच मीठ घालून घेतला टेस्टा खातीर. आतां 1-2 मिनट भर तिंबून तरी रगड्यार सोयेनी फोव ओटू घालचे आमी. रगड्यारात फस्ट सोयेनी एक थोडे मीठ घाला सोये ओटू ते घालचे आणि फोव तिंबयला शिजला हें ओटू घालून थोडे वेळ वाटूचे. थोडे उदक घालता आसा. सोयी इतली न्हय तरी आता मी तांदूळ घालचो. मस्त पातळ करून हें पीठ आतां गोड घाल तरी गोडाचे उदक सोडता. थोडे उदक घालून वाटूचे. आता पिठाची कन्सिस्टन्सी इतली दवरून वाटयाची. गोड घालतना त्या पिठाचे कन्सिस्टन्सी हद जाता. आता तांदूळ सम न्हय जावो मागीर गोड घालया. तांदूळ अशें न्हय जाला. आता आमी गोड घालया हाका. गोडेन सम न्हय जावो उदक घालूकाची गोडा उदक सोडता. आप्पा पीठ रेडी जाला अशें न्हय जाला. कन्सिस्टन्सी पळयाची इतलेची आनी रगड्यार दाखोवन काडचें आप्पा पीठ. रगड्यार दाखोवन पीठ काडून घेतला. पिठा कन्सिस्टन्सी इतले सुका. आतां आमी हाका काजू बिये कोच्चोलो आनी एळा पिठी घालून 2-3 घंटे थंय फर्मेंट जेवचे दवरचे. पीठ वाटून 3 घंटे जाले. पळया कितलं फर्मेंट जाला म्हणून. लायक फर्मेंट जाला. ह्या पिठाक आमी थोडीशी सोडा पिठी घालता रसाची. सोडा पिठी घालून बरसून तरी आप्पो काडून स्टार्ट करचे. पिठा कन्सिस्टन्सी हें करेक्ट आसत. आप्पाक आयलीक आमी समो तूप घालचे. ह्या तुपान तूं भाजील पशी तुपान तूं तळ येता म्हणून सांगू येता. लायक कोण अशें तूप घालून घेवचें. वापस दोन्ही पण घालचे अगत्य पडना. मस्त व्हड उज्जार भाजूचे न्हय. मिडियम टू लो उज्जार भाजूक आप्प. लाय जाती आप्प खावच्याक. अशी तूप सैडा दाखोवन आयल निमगीत एज्जेसांनी पुरायला एक कुरकुरी भाजता. अशें दांकून सोडया. थोडे वेळ भाज्यो. आता एक साईड भाजत आयला आमी उमटी घालया आप्प. गोर घालकाना म्हणजे लांगार तूप उसळटा. आता आनीक साईड भाजो. आनीक साईड भाजला अशें रोल करतरी खंयच्या सायडा हरवेस त्या सायडा भाजून घेवचें. आनी थोडे वेळान हें फुल्ल भाजता. आतां खंयची भाजला आतां एक कडतर राखचें. हें भाजला कलर पळया शेव का.
म्हणून आप्पू रेडी जाला आमगेला. वाप भितर देखून कितलं सॉफ्ट आस पळयाची अशी लायक जाता. तुमगेल्या घरान तूं ह्यो तांदळाची गोड अशी करायची. कशें जाला म्हणून म्हाका कमेंट बॉक्सांत कमेंट करायची. आमगेले चॅनल पळयलेल्या तुमकां धन्यवाद. आमगेले चॅनल लायक करायची, शेअर करायची, सबस्क्राईब करायची.